आम आदमी पार्टीचे राज्यसभा MP एक कॅश फॉर जॉबदान एक नवें एलिगेशन केलें, तुमच्या भायल्याचें नांवूय घेतलें. तुमी कशें पळयता एज अ CM ताजेर? फाटले एक 7-8 दीस जाले एक्चुअली ह्या विशयाचेर हांव उलोवंक नाशिल्लो. म्हणजे हे जॉबाक जेंच्यांनी पयशे दिल्या पळय न्हू, तांच्यांनी कंप्लेनी केल्यो, तांकां आमी अरेस्टूय केले. सगळ्यांत पयलो इनिशिएटीव हांवेनूच घेतलो की तांकां भितर उडयलो आनी फ्री एंड फेर इन्वेस्टिगेशन पुलिसांक फ्री हँड दिलो. पुलीस एकदम ट्रान्सपरंट रित्या हेजें इन्वेस्टिगेशन करता. तातूंतल्यान एकटोय मनीस सुटलो ना. विरोधकांक जाला कितें ताका कसलोच इशू मेळना आनी डे बाय डे ते म्हाजेर स्वता एलिगेशन करपाक लागले. म्हणजे मिसेसीचेरूय एलिगेशन करपाक लागलेले. खरें म्हटल्यार ती कसल्याच केन्नाच एडमिनिस्ट्रेटीव कामांत न्ही सरकाराच्या खंयच्याच हेतून केन्नाच भाग घेयना. पॉलिटिक्सान ती आसा, भारतीय जनता पार्टीचें काम करता. ओके, ती डे बाय डे म्हणजे बरें एडमिनिस्ट्रेशन, सरकाराचें बरें काम हे तांच्यांनी पळोवन उजो जाला. म्हणून अशा पद्दतीची बेजलेस एलिगेशन विरोधक गोंयांतले आनी आम आदमी पार्टी हे म्हजेर करपाक लागलेले आसा. हांव तांकां सांगपाक सोदतां की अशा पद्दतीची बेजलेस एलिगेशन करता पळय हांचेर कायद्यान सगळ्या वाटेंतल्यान कशा पद्दतीन म्हणजे आयदर डिफेमेशन घालप किंवा सूट फायल करप ही सगळी ऑप्शन्स ऑलरेडी चालू केल्या. जाता तितके बेगीन तांकां कोर्टाची नोटीसी जी आहा पळय इशू करतलो. तातूंत एकटोय मनीस सुटचो ना. ती म्हाजेर अननेसेसरी जे एलिगेशन केल्या पळय हाजें उत्तर जें आहा ह्या लोकांक दिवचें पडटलें. कारण जें इन्वेस्टिगेशन हांवें स्वता सुरवात केल्या त्याच्या पासून एक सुद्दां मनीस सुटलो न्ही. सामान्य मनीस अशा पद्दतीन त्रासात पडचे न्ही. स्टाफ सिलेक्शन सुरू करपी हांवूच. कारण गोंयांत हाज्या फुडें ट्रान्सपरंट रित्या जॉब मेळचे. जेन्ना लोकांक कळ्ळें की आतां स्टाफ सिलेक्शनाच्यान भरती जावपाक लागली तेन्ना लोकांनी अशा पद्दतीच्या जॉबा खातीर पयशे तिसऱ्या मनशां कडेन जे दिल्ले पळय ते कंप्लेनी करपाक सुरवात करपाक लागले. म्हणून विरोधक सैर भयर जाल्या. हांगासले मागीर कोण ते दिल्लीचे आसुनी कोण आम आदमीच्या पार्टीचे हांगा आसुनी एकटोय मनीस सुटचो ना. सगळ्यात पयलीं जे बेलाचेर भायर आसात, जे स्वता एक्सायज स्कॅमान भितर गेल्ले, ओके, अशा पद्दतीच्या लोकांनी म्हाका शिकोवचो न्ही आनी म्हाजेर एलिगेशन करचें न्ही. स्वता जे बेलाचेर भायर आहा तांच्यांनी पयलीं तपासून पळोवचें. जाल्यार जे जाता तितके बेगीन तांकां परत एकदां हांव सांगता की डिफेमेशन जे आसा पळय तेचेर फायल करतलो आनी म्हणजे मिसेसीय बी फायल करतली डिफेमेशन. ह्या लोकांक हांव कोणाकूच एकट्याकूच सोडचो ना. तर कॅश फॉर जॉब स्कॅमाचेर ईडीची आतां इन्क्वायरी चालू आसा सर. ऑफकोर्स म्हणजे हांव तर म्हणटा की खूब बरी गजाल आसा की आमी ट्रान्सपरंट आसा ह्या पद्दतीन. तांच्यांनी जे पूर्णता इन्क्वायरी केल्या उपरांत लोकांक कळटलें एकदां की एक्झॅक्टली कितें आसा तें आनी ह्या लोकांनी म्हणजे कित्या खातीर जे पयशे दिले आनी कोणा कोणाक पयशे दिले. पूण हांवें त्या जालें फ्री आनी फेर इन्वेस्टिगेशन जालें. म्हाका खबर आसा तें जावप एकदम बरी गजाल. हांव वेलकम करता. तर तुमी आनी तुमची मिसेस दोनूय डिफेमेशन केस घालतले? 100% तांचेर जे आसा. एक वेळ हांव राजकारणांत आसा, म्हणजे मिसेस राजकारणांत ना. पॉलिटिकली कितें उलयता ठीक आसा. ओके, हांच्या खंयच्याच डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत केन्ना हांवें खंयसरूच पुराय गोंयांत करता आसतना हांवें केन्ना कमी करूंक ना. पूण म्हाजी मिसेस डायरेक्टली गव्हर्मेंटाच्या हेतून इनवॉल्व ना. ती राजकारणांत आसत. तिजेर अशा पद्दतीची घालत हें करप हें आमी ताका म्हणटा की म्हज्या पुराय कारकिर्दीत म्हणजे म्हज्या पॉलिटिकल कारकिर्दीत आनी म्हज्या सोशल लायफांत फाटलीं 25 वर्सां अशा पद्दतीची म्हाका दिसता की इतक्या सकयल्या लेवलाचेर वचून राजकारणी जे पयलीं ते पयलीं पळयलें हांवें. कारण ताका जेन्ना कांयच मेळना पयलीं तेन्ना अशा पद्दतीचें राजकारण हें करपाक लागता. कारण ताका आनी वेगळो इशू कांयच मेळना. लोकांक कितें तरी इशू काडप आनी तो वाजयत रावप आनी लोकांकूय बी अशा परत परत उलयल्या उपरांत लोकांक खरें म्हणूनच हांवें ठरयलां की हांचें डिफेमेशन जें आसा पळय ह्या हांचेर फायल करप हें थारलेलें आसा. थँक्यू.